सगळ्या शिवोलकारांक सांगपाक सोदता की आज एक अशी घटना घडलेली आसा शिवोलेन. गोवा डेरी दुदाची जी गाडी दूद सप्लाय करता त्या गाडयेच्या ड्रायव्हराक आडोवन आज तेज्या कडले 40,000 रुपया एका मनशान घेवन गेलो. तर आज आमच्या वांगडा हो गोवा डेरीचो ड्रायव्हर जो गाडी चलयता आनी कलेक्शन करता तो तुमकां तुमच्या आपल्या तोंडान सांगतलो की कितें घटना घडली पळय ती. म्हाजें नांव कृष्णा भोमकर. हांव गेली 35 वर्सां सुमार गोवा डेरीक गाडी चलयता, दूद सप्लाय करपाचें हेका. आज सकाळीं कितें जालें, आमी सदच्या भशेन दूद घालून येताले आनी येतना आमचें कलेक्शन पयशे कलेक्ट करप आसताले. सकयल तारीर आमी च्या घेवन 8 सुमार वयर येयले न्हू, एस एफ हायस्कूल आसा थंय आमची गाडी आडयली एकल्यान आनी बेश्टोच म्हणूं लागलो तुवें आपल्याक गाडी लावपाची, गाडयेपणां उडोवपाचो आनी म्हणूं लागलो तूं खंयचो आनी कितें मारपाक येयलें, सगळें हें केलें आनी थंय आडयलें. मागीर थंय आनीक दोग जाण हितून तो गेलो, म्हणूं लागलो तूं फुडें मेळ म्हणून. मागीर तशें आमी फुडें पावतकीर चर्ची कडेन तो सडयान भितर रोड आसा थंय परतो आमकां थंय आडयले. हांव आनी म्हाजो लोडर आसलो तेका गेल्लो आनी आपल्याक म्हणूं लागलो मॅडिकलाक व्हर म्हणूं लागलो हेका हितून हेल्थ सेंटरान. तेन्ना थंय तो तूं येवं नाका म्हणूं लागलो, तेजे कडेन तेका भुरग्याक धाड म्हणूं लागलो लोडराक. तेन्ना तेका लोडरा कडेन पयशे आसले न्हू थोडे, तेका येयलो आनी हांव तेज्या फाटोफाट गेलो. पळयल्यार ते हेल्थ सेंटरान ना म्हूण तो तेणें म्हाका लोडरान फोन केलो की आपल्याक थंय येयलो, फुडें हितून येयलो, वाडये वयल्या रोडार येयलो आनी थंय आपल्याक मारलो आनी पयशे काडून घेतले म्हणून, आपल्याचेर 2 थापटां मारली आनी आपल्याक थंय उडयला म्हणून. मागीर हांव तसो थंय गेलो, पळयल्यार तो आसलो. मागीर आमी तशें आतां हांगा पोलीस शिवोले पोलीस स्टेशनाचेर येवन हें केलें, कंप्लेन केलें. आतां आमी ह्या कृष्णाक घेवन आमी हांगासर येयले पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन रजिस्टर करपाक आनी तेजो पळय लोडर आसा न्हू तेजें मॅडिकल करपाक ताका मॅडिकलान व्हेला. जसो तो येयल्या उपरांत आमी तेजो बायट घेता आनी तेका कितें जालां पळय तें तुमकां कळोवंक दिता. तशेंच आमच्या शिवोलकारांक सांगूंक सोदता की जाता तितले तुमी शातीर रावात. आज हो कोण मनीस आहा पळय हेंच्यांनी पळय ताका लुटला पळय, तेणें एक्टिवा घेवन येयल्लो, तो नंबर प्लेटी तेज्यो दोनूय फोल्ड केल्ल्यो आसल्यो, हेल्मेट घातलेलें, मास्क घातलेलें. आनी ह्या वेळान तुमकां सांगता की जाता तितले तुमी शातीर रावात, कित्याक शिवोले आतां सेफ जाल्ली ना. तुमी तुमच्या वटेन तुमचें रक्षण करूंक शकता. कोणूय तुमकां तर असो त्रास करीत, आतां अश्यो शिवोलेन गाडयो मालाच्यो येता कितल्यो, तांकांय सांगूंक सोदता की लक्षांत दवरात, तुमच्या कडेन तर असो कितें कितें इन्सिडंट जायत जाल्यार 112 हो नंबर डायल करपाक विसरूं नाका आनी जाता तितले पुलिसाचे मदत घेयात. उगी रावन सोंसून रावं नाका. हे कितल्यांक सकाळीं जालें? सकाळीं 7:30-8 दरम्यान ही गजाल जाल्ली. बरें, हे तुमी पळोवंक शकता ही तेजी गोवा डेरीची गाडी. हे पळय हितून तो सदांच येता सकाळचो. आनी आयज पळय हें दिसा उजवाडे 8 हें आतां कांड जाल्लें आहा हेंचें. पळय ही गोवा डेरीची गाडी तेंची. हे पळय ही गोवा डेरीची गाडी आनी तेंचें सगळें सामान पळय. आनी हे लोक कोण आहा पळय हे जाणा जाल्लेच आहा. आमची शिवोली सारकी सेफ आहली, पूण आतां थोडे दीस जाले ही आतां सेफ उरलेली ना. ताका लागून तुमी सगळ्यांनी काळजी घेया तुमची. आनी जेन्ना कोणूय तर आपयता, तुमचे कडेन लायसन मागता आनी कितें मागता, दिवं नाका ताका. डायरेक्ट पुलिसाक फोन करा आनी पुलिसांक आपया. हेंच्या हितून तुमी चंगुलान फसो नाका.